Psalm chapter 138 verse 1 and 2. सरेस्पऱ्या सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटां. तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा बसत तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार सगटां प्रास तुवें वर्तें केलाय. Psalm chapter 136 verse 23. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Psalm chapter 136 verse 4. एकलोच तो असर्य करता, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Psalm chapter 136 verse 3. धनयाच्या धनयाक अर्गां दिया, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Psalm chapter 136 verse 2. देवाच्या देवाक अर्गां दिया, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Psalm chapter 136 verse 1. Alleluia, सरेस्पराक अर्गां दिया, कित्याक तो बरो, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Psalm chapter 136 verse 24. आमच्या दुस्मनाच्या हातांतली आमकां सोडयली, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Psalm chapter 136 verse 25. सगळ्या प्राणियाक तो पोसता, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Matthew chapter 6:21. कित्याक जंय तुजें दिर्वे आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें. Acts of Apostle chapter 4 verse 32. बावार्थसो तो मेळ एक काळजाचो आनी एका मनाचो जाल्लो. तांचे मदें कोणूच खंयचीच एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेताली. Psalm 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना रेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.